मोविन गुदीन सेंट्रल मिनिस्टराक मेळ्ळो आणि कितली भानगड जे आमचे मोविन गुदीनाक आपोवन सेंट्रल मिनिस्टरान डोस दिले चड उलोवला म्हणून दाबोली आमी उखलतात म्हणून आनी गोंयच्या आयडेंटिटीचे सिंबॉल दाबोली एअरपोर्ट म्हणटा गोंयची आयडेंटिटीचो सिंबॉल पुर्तुगेजात तेंपाचो एअरपोर्ट हो आतां नेवी उखलुपाक सोदता नेवी हडप करूंक सोदता 16 जानेवारीक हांवें गोंयच्या एसेंब्लीन हांवें हो इश्यू काडिल्लो एक व्हडलो बिझनेसमॅन जाका गोंयच्या सरकारान लायफ टायम अचिव्हमेंट ज्याचे सेलिब्रेट केला ह्या दिसांनी ताणें म्हाका सांगिल्लें की एक एडमिरलाक धरून GMRन एक फायल नोटींग केला की ते ऑपरेशन सिंदूर जातकच हो एअरपोर्ट नेवी खातीर दवरचो एक्सक्लुसिव्हली म्हणून हो इश्यू हांवें एसेंब्लीन रेज केल्लो आनी मुखेलमंत्र्याक चॅलेंज केल्ली की सांग म्हणून की अशें ना म्हणून त्या टायमार मोविन गुदीनान उबो रावन सांगिल्लें की आमी कितेंय जावं आमी हो एअरपोर्ट साल्वार करतले म्हणून आनी दोनूय एअरपोर्ट चलतले आनी आमी अपग्रेड करतात त्या लोकां खातीर नेवी खातीर न्ही म्हणून आतां मोविनान जे काल उलयलां ताजेर अशें दिसता की मोविन फेल जाला मोविनान पयलीं रिजायन जावचें आमदार म्हणून दाबोलीचो आमदार म्हणून कित्याक दाबोली एअरपोर्ट तो जर साल्वार करूंक शकना जाल्यार तो मंत्री न्ही तो आमदार जावपाचो लायकीचो ना हें पयलें जालें दुसरें गोंयचे जनतेन चड करून साश्टीकारांनी आनी सावथ गोंयचे जनतेन एक लढो उबारपाचो गरज आहा कार्निवाल जावन हे आमी सुरवात करतले दर मुखेलमंत्री आनी मोविन गुदीन फुडल्या आठवड्यान क्लियर गोंयचे जनतेक एश्युरन्स दिवंक शकना जाल्यार आमी एक स्टेट लेवल एज्युकेशन चड करून सावथ गोवा केंद्रीत जाल्लें एज्युकेशन आमी सुरवात करतले कित्याक मोपा म्हणटा तो एअरपोर्ट महाराष्ट्रा खातीर आनी कोंकणा खातीर आसा हे मोविन गुदीनूच म्हणटा आनी जो एअरपोर्ट आमचे अस्मितायेचो सिंबॉल दाबोली एअरपोर्ट हो सरकार बंद उडोवंक सोदता जे आमी सदांच म्हणटाले ते आज खरें ठरता हांव चॅलेंज करता मुखेलमंत्र्याक आनीक मोविन गुदीनाक की तांणी सांगचें की अशें ना ताका वयर आपोवन ताका डोस दिवंक ना म्हणून आनी डोस दिवंक ना जाल्यार सडनली तो गोमंतक टीव्हीक सांगून कित्याक गेलो कितें जालें ताका अशें कितें जालें वखद घेवंक नाशिल्लें कितें जालें ताका हाजो अर्थ असो की ताजेर प्रेशर आहा आनी BJP गोंय म्हणटा काबार करूंक सोदता दाबोली एअरपोर्ट हांगाचें टुरिजम हांगाची हॉटेलां सावथ गोंयची जनता जी केन्नाच BJP बरोबर रावना तांकां धडो शिकोवंक सोदता लोकसभेक रॉंग मतां मारिल्लीं म्हणून आनी हातूंत सगळे भितर आहा आनी जितले कोण सावथ गोंयच्यान BJPचे आहा तांकां लोकांनी बॉयकॉट करपाची गरज आहा सगळे पयलो दिगंबर कामत धरून आमचो शेजारी म्हणून ताचे पयलें नांव काडटा दे हॅव टू बी क्लियर दिगंबर कामत मुखेलमंत्री आसतना ताका ताणें सांगचें मरे हो मोपा एअरपोर्ट जाता तितलो ताणें अवॉयड केल्लो जावंक दिवंक नासलो BJPन मोपा एअरपोर्ट हाडलो BJPन महाराष्ट्र डिव्हलप करपाक स्टार्ट केलें आनी BJPन गोंय काबार करपाक स्टार्ट केल्लें सो गोंयचो एक आयडेंटिटीचो सिंबॉल तो सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी नेवी ग्रॅब करूंक सोदता इन द नेम ऑफ नॅशनल सिक्युरिटीच्या नांवान खूब वस्तू जातात ट्रम्प नॅशनल सिक्युरिटीच्या नांवान ग्रीनलँड उखलुपाक सोदता कितें उडोवंक जाता नॅशनल सिक्युरिटीच्या नांवान पूण सरकार गोंयची जनता ह्या वर्सा मत मारपाची आहा ह्या वर्सा हेय सांगता नोव्हेंबरान इलेक्शनां जातलीं गोंयची ह्या वर्सानूच हे गोंयकारांनी BJPक धडो शिकोवंक जाय आनी आमी हे जर 7 दिसांनी ते क्लॅरिफाय करना जाल्यार वी वील स्टार्ट अ स्टेट लेवल एज्युकेशन बिगिनिंग अँड सेंटर्ड अराउंड सावथ गोवा समज एअरपोर्ट बी गेले टुरिझम हे काबार जातलेशें अशें दिसना तांकां टुरिझम आनी एअरपोर्ट आनी गोंयचे पडून वचूना तांकां ते हय साहेबा घणसा बैल तांणी तो बैल सांगता तें आयकुचें पडटा तांकां मोविनान सांगलां मरे
प्रेशर करता GMR म्हणून सांगपाक लज दिसना. एक प्रायव्हेट कंपनी PPP पार्टनर तुजो तो प्रेशर करता तुका. कसले मड्याचे डबल इंजिन सरकार कसलो डबल इंजिन आहे म्हळ्यार तुका बेसिकली तुझे वयले इंजिन प्रेशर करता. GMR करना. तुजो सरकारान आशिल्लो डिफेन्स मिनिस्टर तुका प्रेशर करता हे तो सांगूंक सोदता. आनी ताका आतां ताचे नाक दामिल्ले आहा. आतां ताचें तोंड उगडें जातलें. ना ना उरतलें म्हूण सांगून सारकें क्लियर येवपा जाय. म्हजो डिमांड आहा. ही हॅज फेल्ड दाबोली. रिजाइन एज MLA ऑफ दाबोली फर्स्ट. फॉरगेट मिनिस्टर. Minister, he has failed Goa. He has betrayed South Goa. Not only he, his own government has done it. But to his credit, at least हे तरी तो सांगूंक आयला. कित्याक सबकून बंद जालें जाल्यार मागीर लोक येतले न्ही धरपाक. पूण ताणें आतां जोर का झटका धीरे से लगे म्हणटा आहा पळय. स्लोली सांगतालो.